मोगळा सर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राय आनी धनिया तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडगी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडगी चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीची मदींच्या आत्म्याची दादोसकाय दिलाय देवी कुटुंब दिलाय भावडती लोक दिलाय वळखले भाव भयणी भुरगीं दिलाय आत्मीक बापाय दिलाय सुख शांती समाधान दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता हो सगळो दीस तुका वळखल्या तुका आशेवन तुका आयकूंक आयल्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक आनी तुजे उतार आयकून करपा जोडचो अवकाश तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता आनी ह्या भोव पवित्र घडये तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वर्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती मानून घेवन तुवें बसयलें तें सासणीक जिवीत आमचें करूंक तूं आमकां फावो कर ह्या मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जो कोण म्हजे ते रावता तो यथेश्ट फळ दिता ह्याचं सोम्यांक आयकून सोम्या तें जिवन तें यथेश्ट फळ दिवन त्या सोम्यांक महिमा दिवंक खुशी व्हरून ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो बायबल वाचला गे तुमी वाचतात गे पवित्र पुस्तक जायत्या स्त्रियां विशयांत आमी आयकता न्ही गे पवित्र बायबलांत कितल्या स्त्रियां विशयांत आयकता जायत्या स्त्रियां विशयांत ह्या पवित्र बायबलांत बरयला वय मू सुरवेर जावन आमी गेल्यार येव आसा येव आसली सारा आसली रेबेक्का आसली लेहा आसली राहेल आसली वय मू आनी कोण सांगा रूत आसली मोवाब आसली अन्ना आसली हन्ना आसली मोरी माय आसली एलिझाबेथ आसली मोरी मगदलेन आसली युनस आसली आजेलोईस आसली दोर्का आसली कितल्यो स्त्री आसात वय मू त्या स्त्रियांचो साहस कितें त्या स्त्रियांची सकत कितें कशी ती देवाक विश्वासी रावली देवाच्या योजनांत कशी भरती जाली आमी आयकलां वय मू ह्या स्त्रियांक आमी पळयलां गी आमी पळोवंक ना वय मू पूण आतां आमच्या सभेंत जायत्यो स्त्री आसात ह्या स्त्रियांक तुमी पळयलां गी शरणांक पळयलां गी विनांक पळयलां गी मारयाक पळयलां गी जायत्यो स्त्रियो ह्या सेवेंत आसात ह्या जमतींत आसात सभेंत आसात ह्या सुवार्थेंत भागीदार जाल्यात वय मू नाना रितीच्या सेवेंत भागीदार जाल्यात ह्या स्त्रियांक तुमी पळयलां गी पळयलां तर मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी आयकोवया इल्लेशे सुगुणी स्त्रियां विशयांत आज आमी आयकोवया खंयच्या स्त्रियां विशयांत सुगुणी स्त्रियां विशयांत आज आमी इल्लें देवाचें उतार आयकोवया हरी एक पावटी आमी आयकतांच देवाचें उतार आतां खाली स्त्रियां विशयांत म्हणटना दादल्यांनी न्हीद काडची नाका आज म्हाका कांय ना म्हणून देखून आमकां देवा मुखार दादलो स्त्री आसा गी न्हय आमी देवा मुखार सगळीं एकच वय मू पूण आमी आयकोवया देवाचें उतर आमी सुरू करया मुणयो बूक अवस्वर 30 आनी 1 दावी ओळ आमी आयकोवया प्रवोप चॅप्टर 31 वर्स 10 वास सुगुणी पतीन कोणाक मेळत सुगुणी पतीन कोणाक मेळात ती मोतयां प्रास मोलादी ती मोतयां प्रास चड आतां ह्या दिसांनी तुमी पळया इलेक्ट्रिसिटी ना वय मू इनवर्टरी काम करिना वायफाय ना पूण वायफ आसा गी ना ती एक आसा कितलो पावस येवं दी उदक भरोवन दी ह्या विघ्नान वारा येवं दी ती सोडून येता गी वायफ एकली आसा मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा देवाचे उदार कितें म्हणटा की म्हळ्यार कोण भागी खंय सुगुणी आतां पतीणच म्हण तुमी धरनाकात सुगुणी स्त्री ती आवय जावं दी भयण जावं दी पतीण जावं दी ह्या एक सेवाकीण जावं दी ती कितें जावन आसा भागी जावन आसा आज जायत्या स्त्रियांकी आपूण कोण म्हण तांकांच कळीत ना आपलें म्हत्व कितें म्हण तांकांच कळीत ना आपणाक कित्याक देवान रचला तांकां कळीत ना कित्याक म्हळ्यार ह्या स्त्रियांकी देवान रचलो उद्देश कितें तुमी जाणात की देवाच्या योजनांत सहभागीदार ह्यो स्त्रियो देवान वाडा आनी चडा वो संवसार भर आमचें योजन आसलें वय मू त्या योजनांत ह्यो स्त्रियो सहभागीदार जावन देवान तांकां रचल्या मोगाळ भावा भयण्यानो देवाची संतत देवाच्या भुरग्यांकी मुखार व्हरच्या पासत ह्या स्त्रियांकी देवान संवसारांत हाडिल्लें जायत्या स्त्रियांकी खुद्द कळीत ना म्हाका कित्याक देवान ह्या संवसारांत हाडिल्लें गी म्हणून तुमी आमचो माजी राष्ट्रपती अब्दुल कलामा विशयांत आयकल्लें वय मू ह्या अब्दुल कलामान एक व्हिडियो कॉन्फरन्सान सांगलें हांवें आयकल्लें ताका एकली विचारता तुज्या जिणेंत तुजी बेस्ट फ्रेंड कोण गे तुज्या जिणेंत बेस्ट फ्रेंड कोण गे म्हणटना ताणें म्हणलें म्हजी होनी म्हणून कितें म्हणटा ताज्या व्हडल्या भावाची बायल म्हजी होनी म्हणटा
तो म्हणटा म्हजी कॉलेज काबार जाली, मागीर इंजिनियरींग जॉयन करूंक आसलें, एरोनॉटीक इंजिनियरींग जॉयन करूंक आसलें. एका प्लेनाचो पायलट जावंक तो आशेतलो खंय, तेजी आशा आसली. पूण त्या वेळार ताजे लागीं कितें ना, पयशे ना शिकोवंक, मुखार शिकोवंक पयशे नात. खंयतीर बसून आसतना ताजी ओनी आयली खंय, आंगात आसलें सगळें आंगार आसलें भांगार काण्ण ओनयेन ताज्या हातांत घालें खंय अब्दुल कलामाच्या. जाय जाल्यार ओडो दवर, वीक, सेल कर, कितेंय कर, पूण तुजें शिकाप तूं मुंदरसून व्हर म्हणून. आनी तें भांगार घेवन ताजें शिकाप ताणें मुंदरशिलें. आनी मुखार तुमी जाणात ह्या भारत देशांत आज वरेक ताचें नांव आसा की ना. अब्दुल कलाम म्हळ्यार एक स्वार्थी मनीस न्हय, एक देशा खातीर वावर केल्लो मोगाळ भावा भयणीनो, बऱ्या मनान वावर केल्लो मनीस. जायत्या तरणाट्यांक तो मार्गदर्शन जावन आसा. आपल्या स्वार्था खातीर ताणें वावर करूंक ना, कसली ग्रेस्तकाय ताणें पुंजोवंक ना. तो म्हणटा म्हज्या होनये वरवीं आज इतलो मुखार पावलो म्हणून. गेल्या त्या हप्त्यान ताका वस्ती रेतेर जाली. वस्ती रेतेर म्हज्या सांगा ताची एक भयण आयिल्ली उडपी जावन. ती भयण हांसोनूच आसा, उलयता उलयतना हांसोनूच आसा. हांवें सांगलें बाये, थोडीं जाणां रेतेर जावन फाटी येतना हसतात वय मू, ते एक स्वाभावीक. तूं रेतेरेक येतना सुरवेरच हांसोन आसाय, कितें गजाल गी म्हणटाना. ती म्हणटा ब्रदर 25 वर्सां रडली, रडोन रडोन म्हजी दुकां पुरा काबार जाल्यात आतां. केदळ हांव देवाचें उतर आयकूंक आयलीं पळया, फादर जेरी थंय ताणें दिलें उतर आयकल्या उपरांत आज वरेक म्हज्या दोळ्यांत दूख ना, म्हाका खंत ना, उल्हासच उल्हास, संतोषच संतोष म्हणटा ती. 25 वर्सां दुकांत आसली खंय ती. 25 वर्सां उपरांत ब्रदर आतां रडचेंच ना. रडोन रडोन दुकां पुरा कितें जाल्यान. सौम्याक मेळिल्ल्या उपरांत तिची दुकां कितें जाली, काबार जाली. खंत कितें जाली, काबार जाली. बेजाराय कितें जाली, काबार जाली. दूख गेलें आनी कितें आयलें, हांसो तिच्या जिणयेंत आयलें. मोगाळ भावा भयण्यानो, एक स्त्री सौम्याक मेळटाना ती बदलाता, तिचो पती बदलाता, तिचें कुटुंब बदलाता, तिचें घराणें बदलाता आनी सगळें सौम्या थंय एक जाता. आज एका कुटुंबाचें भविश्य दादल्या लेगीत ना, कोणाच्या हातांत आसा, स्त्रियेच्या हातांत आसा एका कुटुंबाचें भविश्य. मोगाळ भावा भयण्यानो, ती स्त्री जर खुशी व्हरता तिचें कुटुंब ती बांदूंक शकता की शकना. पळय आमी आयकव्या जुवांचें पयलें 15 वचोर 5, 10 तो 12 वास जिवीत. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या जिविताक आमी आशेचे मात न्हय, ह्या जिवितांत आमी रावाजे म्हणटा. सो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांत रुजवात आसा. जो कोण देवाक सत मानिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक फटकिरो करता. हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सासनीक जिवीत दिला. हे जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. कोणा थंय आसा तें जिवीत, जेजू थंय आसा. मोगाळ बाबा, आतां जिवीत म्हळ्यार कितें, खंयसर जिवीत आसा पळय थंय खंत ना, बेजाराय ना, दूख ना, पिडा ना, करंदाय ना, निमाणें मरणय ना. खंयसर जिवीत आसा थंय सूख आसा, संतोष आसा, भलायकी आसा, शांती आसा, समाधान आसा. हें सगळें कोणा लागीं आसा, जेजू थंय आसा. एक एक पटी तुमी थोड्या दादल्यांक पळया, बेजारान बसून आसतात. कितें सैबा, कसो आसाय, कितें दुकांत आसाय, भलायकी बरी ना गे म्हळ्यार ना, भलायकी बरी आसा, मूड इल्ली अपसेट आसा म्हणटा. कितें आसा, मूड इल्ली. घरा पुरो सारकें आसा, सोफा सट्ट समा आसा, टीव्ही सट्ट समा आसा, डायनिंग सट्ट समा आसा, पुरा सट्ट समा आसात. पूण हेज्या मुडीची सट्ट ती पाड जाला. ही सट्ट समा जाल्यार कितें करीची. जिवीत दिवचें उतार आयकल्यार तुजी मूड सट्ट कितें जाता, सगळें समा जाता. दावीद रे विशयान तुमी आयकलां गी, किर्तनां तुमी वाचल्यान गी. तो कितें म्हणटा, कशें बरयलां ताणें. धन संपत्ते प्रास चड तुज्या शिकवणेचो मोग करता, शिकवणेक हांव लक्ष दितां, कित्याक तुज्या शिकवणेंत जिवीत आसा म्हूण म्हाका कळीत जालां. तो म्हणटा जिवीत खंय आसा. तुमी आयकोवच्या ह्या उतरांत, ह्या सुवार्तेंत, सोम्यांत आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, तो ताका बायल भुरगीं आसात, ग्रेस्के आसा, रायतो जाल्यार तो मागतना मागणें कशें, तुज्या धर्मशास्त्रांत म्हाका अपार शांती लागता म्हणटा. ताणें केन्नाय बायले थंय शांती, भुरग्यां थंय शांती, ह्या ताज्या सैन्यांत शांती म्हणलां गी ना. तुजें धर्मशास्त्र नियाळ करतना वाचतना तातूंत अपार शांती म्हाका लाभली म्हणलें ताणें. देवा थंय तो जिवीत सोदतलो, देवाच्या उतरांतय तो समाधान भोगतलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, आनी मुखार मुखार तो बरयता न्ही गी, हें धर्मशास्त्र वाचून वाचून नियाळ इतली जाणवाय जोडली गी, म्हज्या शिक्षकां प्रास हांव चड बुद्धवंत जालो म्हणटा. कितें जालो, ताज्या शिक्षकां प्रास, ताका शिकयतल्या मेस्त्री प्रास ताणें चड बुद्धवंतकाय जोडली. आतां तुमी सांगा, बुद्धवंतकाय ह्या जाणवाय मेस्त्री लागीं आसा की बुकांत आसा.
बुकांत आसा आमी वाचच्या पवित्र पुस्तकांत आसा मोगाळ बाबा भयणानो. ही जाणवाय प्रत्येक जावन आमी दादल्यांनी स्त्रियांनी जोड घेताना आमच्या कुटाम कितें जाता, जिवीत जोडता, जिवितांत आसता. एक स्त्री आपल्या दादल्याक आपल्या भुरग्यांक ह्या कुटुंबाच्या सांद्यांक ह्या जिविताक आपोवन हाडटा, जिविताच्या उतराक आपोवन हाडटा, तर ती स्त्री सुगुणी, ह्या ती स्त्री भागी म्हणटा देवाचें उतर. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 3:6 आमी आयकोवया. 1 Peter chapter 3:6 आमची मलगडी पुर्वजांची स्त्री अब्राहमांची पत्नीण सारायक उतार सांगता. तें उतार कितें म्हणून आमी आयकोवया. 1 Peter chapter 3:6 वाच. अशें सारा अब्राहमाक काल जावन जियेली, ताका ती धनी म्हणून उलो करतली. अब्राहमाक कितें म्हणटली? पयलें कितें बरयलां? अब्राहमाक ती कितें जावन जियेली? खाल जावन जियेली. मात न्ही, अब्राहमाक ती कितें म्हणटली? धनी म्हणटली. मोगाळ भावा भयणान, केदाळ धनी म्हटलें तिणें? कळीत आसा की तुमकां? अब्राहमाक सरस्पराचें आपोवणें आसलें वय मू. अब्राहमाक सरस्परान कितें म्हटलें? तुज्या बापायक सोड, गांव सोड, दायज सोड, ग्रेस्तकाय सोड, गोत्रां सोड, आनी म्हज्या फाटल्यान हें म्हणलें. आतां अब्राहमा लागीं कांय म्हणी आसा गी? काही ना. सारा मात्र आसली. साराक घे आनी तूं वच म्हणलें. अब्राहमान पाटी मुखार पळोवना, गेलो. कांयच नातल्या अब्राहमाक ही पत्नी कितें म्हणटा? तूं धनी म्हणटा. मुखार तो धनी जालो की जावना? तुज्या धन्यांक तूं धनी म्हणटाय, तो धनीच जातलो. तुज्या घोवाक या तुज्या दादल्याक तूं भिकारी म्हणटाय, मुखार तो भिकारीच जातलो. मोगाळ भावा भयणान, आमी कितें उलयता, कितें आमी सांगता म्हळ्यार तेंच मुखार जाता. या तुमी जाकोबा विशयांत आयकलां वय मू. जाकोब ताज्या मावळ्या लाबानाच्या घरा आसलो वय मू. लाबानाच्या 2 धुवां लागीं तो लग्न जाता वय मू. पयलें लेहा, मागीर राहेल. लाबान ग्रेस्त मनीस. दोनी ताजे धुवो, तांकां भुरगीं जल्मातात आनी हाजें व्हडलें कुटाम लाबानाच्या घरा आसता. पूण लाबान हाका मोस करता वय मू. घडी घडी जाकोबाक मोस करता. जाकोब कितें म्हणटा? विंगड वेता म्हणटा. विंगड वेताना कांय ना ताजे लागीं, पूण ताजे लाबानाचे दोनी धुवो ह्या जाकोबाच्या कश्टा म्हळ्यार ताका सांगात दितात की दिनात. तूं वेताय जाल्यार आमी येता म्हणटा ते दोगूय जाण. जाकोबा लागीं कांय ना. उपरांत जाकोबाचेर सरस्वरा देवान आशिर्वाद घालो की घालूं ना. एक स्त्री आपलो दादलो कश्टांत आसा, ह्या पिड्यांत आसा, त्या वेळार ताका सांगात दिता, त्या वेळार ताका मान दिता, खालती जाता. सरस्पर देवान आशिर्वाद घालचे तुज्या कुटुंबाचेर कोणेय ते रावोंक खंडीत जायना. पळया, हे दादले थोड्या फावटी पिड्यांत असतात. दादले आतां काम करतना कुटाम सांबाळतात, ती सांबाळनात, सांबाळतात. एक एक फावटी पिड्यांत पडतात. अचानक एक फावटी कामाय वेतात. ह्या वेळार ताज्या कश्टांच्या वेळार जर स्त्री ताका सांगात दिता, सरस्पराचे आशिर्वाद थंयसर देंवता. मोगाळ भावा भयणानो, हिंदींत एक बरें उतार आसा. आमी सगळें उलोवंक नजो, कितें मोलादीक आसा पळय ते मात्र गरजेचे मात्र उलयची. बोलना है तो इंसान के जैसा बोलो, बोलना नहीं आए तो जानवर के जैसा चुप बैठो म्हणटात हिंदींत. बोलना है तो कैसा बोलने का? मनशां बरी जिवीत उलयचे. मोगाळ भावा भयणीनो, उलोवंक येना जाल्यार कितें करीचें? ओगे रावाचें. सरस्पर म्हणटा न्ही किर्तनाच्या बुकांत, हांव सरस्पर देव म्हणून आयकोन पाटी येवया. Psalm 46:10 वाच. कितें म्हणटा देव? शांत रावा, शांत रावा, हांव देव म्हणून कोण गे. हांव देव म्हणून. हिंदींत बरयलां, चुप बैठो. अच्छा बोलने नहीं आता है तो क्या करो? चुप बैठो, मुंह बंद करके बैठो, बोलो मत. नेगेटिविटी उलयतना, अनेक लाग सकला घालून उलयतना, अनेक लाग आमी हीन स्थितीन ते उलोवंकूच नजो म्हणटा. ते उलय नाका म्हणटा. चुप राव म्हणटा. हांव कामां करता म्हणटा. आमी उलयल्यार कितें उलयची? बरें उलयची, जिविताक पडलेलें उलयची. बाबा अरिक्सानान हांगा एक देवाचें उतर दिलें, तुमी आयकलां मू? आयकलां गी? कितें तुमी मुखार पळोवंक अशें येता तें मात्र तुमी उलयची. नाजाल्यार आमी उलोवंक वगेर आवाजे. मोगाळ भावा भयणानो, वगेर आवाजे. ताणें शिकवणेन दाखलो दिल्लो. ताजो पप्पा केदाळार म्हणटालो खंय, हांवच एक अडकळ रे तुमकां, हांव गेल्यार तुमकां बरें जातलें म्हणून. मागीर ताणें म्हणलें, आमचो पप्पा गेलो, आतां आमकां बरेंच जालां म्हणून. तो तशें सांगतलो, तशें जालें. तुवें सांगतना हांव आसल्यार तुमकां बरें जातलें म्हणल्यार खंडीत बरें जाता की जायना? हांव गेल्यार तुमकां बरें जातलें म्हणल्यार तो तुका कुडले आपोवन व्हरतलो. तूं कितें सांगताय, तूं कितें उसारताय, तेंच तुका आनी म्हाका जातलें. देखून मोगाळ भावा भयणानो, आमी आमच्या दादल्याक कितें म्हणाजे? भिकारी म्हणाजे की पिडेस्त म्हणाजे की? परत्यान फाटी वचून वाच ती वळ. कितें म्हणाजे? ताका कश्ट आयला जावंक पुरो,
परिस्थिती सारकी ना जावंक पुरो, पिडेन पडला जावंक पुरो, काम गेला जावंक पुरो, जाल्यार धनी म्हण सरस्पर ताका धनीच करतलो मुखार. अशें सारा अब्राहमाक काल जावन जियेली, ताका ती धनी म्हणून उलो करतली. तुमी बरी जिणी जियेशात आनी तुमी बरी जिणी जियोन तिजी साल तुमी आदर्शात जाल्यार आनी कसल्याचीच भिरांत धरिना जाशात जाल्यार कितेंच तुमी भिरांत धरिना जाशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जाले. पळया मोगळ भावा भयणानो, म्हजी त्या दळा संवय सारकी नातल्ली. हांवें कश्टार आसलो, शांती की कश्ट. त्या वेळार हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां, हे 2 पटी ते ही नाका परिस्थिती म्हण सोडून वचोंक बायसरले. त्या वेळार एका स्त्रियेन सांगलें उतार आणखी म्हज्या कानांत आसा. त्या स्त्रियेन म्हणलें, सोडून वचनाका, राव ताच्या सांगाता. एक दादल्याक आमी केन्नाय मोल बांदूंक जायना. देव केदळा ताका बदलितलो, आशिर्वाद घालतलो. आमी सांगूंक साध्य ना, ताका सोडिनाका म्हणलें. आज घालांगी घालून आशिर्वाद. आज ताणें म्हाका उबारलांगी उबारूं ना. आज ताच्या सांगात रावची परिस्थिती दिला की दिवना, सरस्पर सगळें करूंक शकता. मगाळ बाबा भयणानो, तुमच्या विश्वासा प्रकार, तुमच्या बऱ्या साली प्रकार देव सगळें करूंक शकता. सगळें बिगडलां जावंक पुरो, सगळें कितेंय ना जावंक पुरो, पूण तूं आसा म्हणून उलयतना तें सगळें कितें जाता, तें आसा करूंक देव शकता. मगाळ भावा भयणानो, तांतली दुसरी वळ वाच, तातूंच 3 वर्स 2 वाच. तुमी बायलांनी तुमच्या घोवाक विधेय जायजय, अशें तांचे मदले कोणी सुवार्ता सत मानिनात जाल्यार उतराविणेंच आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त भिरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले. तुम्ही कितल्या पटी आयकलां भावा, रिक्षानान सांगलें. आज हांव मागण्यात आयलो जाल्यार म्हज्या आवयची जिणी पळोवन, तिची देव भिरांत पळोवन, तिची साल पळोवन आज हांव मागण्यात आयलो म्हणलें ताणें. वय मो, आज जायते आमी मागण्यात येवंक कारण कोण मोगळ भावा भयणानो. आतां म्हजोच हांव दाखलो दिता तुमकां ह्या विशयांत. हांव म्हज्या इश्टा सांगाता बसून आमाल पिवणें पियेला. म्हज्या भावा सांगाता, म्हज्या सांगाता जल्मल्ल्या भावा सांगाता बसून आमाल पिवणें पियेला. खुद्द म्हाका जल्म दिल्ल्या बापाय सांगाता बारान बसून आमाल पिवणें पियेला. म्हज्या भावानी जावं, म्हज्या बापायन जावं, म्हज्या इश्टांनी जावं, कोणेंय म्हजें आमाल पिवणें बंद करचें प्रयत्न करूंक ना. आनी की पिया म्हणल्यार बरीच. पूण जेन्ना काजार जावन शांती आयिल्लें, पयले दीस थावनूच तें म्हजें आमाल पिवणें बंद करच्या फाटल्यान पडुल्लें. कशें केलें म्हणी कर ना, हाजें आमाल पिवणें कितें करीचें, बंद करीचें म्हणून. आनी निमाणें फादर जेरीच्या तांच्या रेतेरीक दिवायन कॉलाक व्हरून म्हजें आमाल पिवणें बंद करयलें की करूं ना, बंद करयलें. आज हांव हांगा उबो आसा जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो तेंचं कारण. सोम्यान ताचे मुखांतर म्हाका हांगा आपोवन हाडिल्लें. ताज्या कित्याक म्हळ्यार आमचेंय कुटाम, ताजेंय कुटाम आसा. आमचें कुटाम पयलें तावन पियोनाचें कुटाम आनी मागणें देव भिरांत ना. ताज्या कुटुंबात पयलें तावन मागणें आसा, देव भिरांत आसा. बऱ्या सालीन ताका ताज्या आवय बापायन वाडयलें देखून 30 साल म्हज्या कुटुंबांत येतरी ताणें 30 साल म्हजे भाव पिवन पडोवन दीत, कितेंय करून हांव पिवन पडोवन दीत, तें ताजें मागणें म्हणूनच आसलें. पळया प्रतिपळ पळया ताज्या देव भिरांतीक आज कशें सरस्वती देवान म्हजेर आशिर्वाद घाला. आतां म्हजेर आशिर्वाद घालतना सगळ्या म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आसा की ना, आसा. हर एका दादल्याच्या सुपौळ जिणये फाटल्यान एका स्त्रियेचो हात आसा म्हण तुमी आयकला. वय मू वय बी न्ही. हर कामयाब इंसान के पीछे एक स्त्री औरत का हात होता है म्हणटात तें सारकेंच. पतीण जावंक पुरो, आवय जावंक पुरो, भयण जावंक पुरो, टिचर जावंक पुरो, कोणी ना कोणी जावंक पुरो, एका स्त्रियेचो हात आसाच मोगळ भावा भयणानो, आसा की ना. सगळ्या संवसाराक सडवणदार दितानाय सरस्वती देवान एका स्त्रियेचो उपयोग केलो, स्त्रियेक मान दिवच्या खातीर. आनी स्त्रिये उद्देशींच देवाच्या योजना जारी जाता म्हणच्या खातीर देवान कोणाचो उपयोग केलो, एका स्त्रियेचो मोरये मायचो उपयोग केलो मोगळ भावा भयणानो. परनासल्ल्यान तुमी पळयल्यार स्त्रियांकी मान ना, गौरव ना. आनी जेजू क्रिस्त आयिल्ल्या काळार फारीजेव शास्त्री स्त्रियांकी मान दितात की ना, देवाचे योजन पळया. आनी उपरांत स्त्रियेक मान दी जे म्हणच्या खातीर देवाचे योजन स्त्रिये मुखांतरच ताणें उजवाडाक हाडलें. आनी तुमच्या देव भिरांती वरवीं तुमी देवाच्या भिरांतीन जियेतना मोगाळ भावा भयणीनो, तुमचे दादले, तुमची भुरगीं या आनी कोण कुटुंबांत आसात पळया, ती सगळीं खंय येतात. तुमी जायत्यो साक्ष्यो आयकलात न्ही गे, हाज्या पयलीं आयकलात वय मू. एका स्त्रिये वरवीं मोगाळ भावा भयणीनो कशें कुटुंबां जातात, कुटुंबां बदलातात म्हणून आयकलां गे आयकोना. कोणा बरी जायची न्ही गे. बायबलांत मस्त स्त्री आसात. सारा आसा न्ही गे. आनी कोण आसा सांगा, भावार्थी स्त्रियांची नांवां. आतां बायबलांत बऱ्यो स्त्रियो आसात, इल्ले वायट स्त्रियो आसात इनात. हां, वायट केल्ले आसात. कोणें वायट केलां, खंयच्यो स्त्रियो चुकोवन पडल्या तांच्या विशयान ती बरयलां.
आता खाली बऱ्याच स्त्रिया विषयात बरयला म्हणून काय ना किती वाचले परत्यान वाचती वळ तुम्ही बायलांनी तुम्ही बायलांनी स्त्रियांनी तुमच्या घोवाक विधेय जायचे तुमच्या घोवाक विधेय जायचे अशें तांचे मदले कोणी सुवार्ता सत्मानिनान जाल्यार उतराविणेंच आपल्या बायलांची नितळ आणि भक्त बेरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले तांचे मन बदलातले मोगाळ भाव न्ही तो एक दीस पियोन उलयतलो 2 दीस उलयतलो 1 हप्तो उलयतलो 1 म्हयनो उलयतलो मागीर कांय पाटी जाप दिना तो वगे रावता गिरावाना तो वगे रावता मागीर वगे रावता मात नाही मागीर तोय तिजीच वाट धरता तोय आपल्या पतीन जर देव भिरांतीत आसा या आवय या बहीण कोणीय धरा कुटुंबांतल्यो स्त्रियो देव भिरांतीत आसतना ते दादले तांची वाट धरतात तांच्या भिरांत तांची जिणी पळोवन उपरांत तेय देवाच्या भिरांतेन येतात म्हणटात ताका हांवच एक साक्ष कोण हांव एक साक्ष आज मोगाळ भावा भयण्यानो मुखार आमी आयकोवया लुकास एवांजेल वस्वर 8 वळी 1 आनी 3 थंयसर पळय जेजू क्रिस्ताच्या सुवार्तेंत कशे स्त्रियो हाताक हात दिवन ह्या सुवार्तेक आदार जावन एक सुवार्तेचो खांबो जावन ते स्त्रियो आमी रावल्ले पळोवया लूक चॅप्टर 8 वर्स 1 to 3 वास उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पैणकन गेलो 12 जण शीच ताचे सांगाता आसले देवसराच्या उपाद्रांत हांव सोडयलेल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगाता आसल्यो 7 देवसारांत हांव सुडका जोडलेली मागदलाची मोरी कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारबाराची बायल जुवान सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसितलीं ही पुरा करोडपती मनशांगी ग्रेस्त मनशांगी सगळीं दुर्बळीं कश्टांत आसलें पिडेंत आसलें वायट सवयांत आसलीं जेजून तांकां बरें केल्लें गूण केल्लें आनी उपरांत ती मोगाळ बाबडीन कोणाच्या सांगाता आसलीं जेजूच्या सांगाता त्या शिसाच्या सांगाता ह्या सुवार्तेंत भागीदार जावन आसलीं तुमी आतां हाज्या पयलीं फादर जेरीन जायत्या पटी सांगलें कोणी संवसारांतले ग्रेस्त मनीस हांगा सुवार्थ आयकूंक येतात गी कोणें येवचें हांगा सुवार्थ आयकूंक न्ही गे दुर्बळीं लाचार पिडेस्त कश्टांत आसलीं तांणीच येवचें मोगाळ बाबडीनो आनी तांच्या वरवींची सुवार्ता परगट जावन आयला गी येवना जावन आसा गी जावना मुखार जाते लेगी जायना जायत्या पटी फादर जेरी सांगलें तुमी आयकलां ग्रेस्तां वरवीं हांगा ही सुवार्ता परगट जायना दुर्बळ्या वरवीं तांच्या त्यागा वरवीं ही सुवार्ता परगट जाता म्हणून वय मू वय गे न्हय जेजू क्रिस्ताच्या कालार तो स्त्रियो मोगाळ भावबडीन जेजूक आदार दिवन आसल्यो आतांय तुमी पळयतात ह्या सेवेंत कितलीं जाणां आसात भागीदार आसात त्या सेवेंत त्याग दिवन आसात मोग करनासात मन दिवन गी दान दिवन गी बरी सेवा दिवन गी ह्या सुवार्तेंत आसात स्त्रियां वरवीं मोगाळ भावा भयण्यानो आनी तुमी जाणात त्या कालार स्त्रियांक मान नासलो गौरव नासलो वय मू पूण जेजू क्रिस्तान स्त्रियांक मान दिलो गी दिवना गौरव दिलो गी दिना कोणी पातकी आयली खोटी आयली व्यभिचारीन आयली तांकां तेणें पयस धाडलें गी ना तुमी पळया चडावत बायबलांत स्त्रियांकच ताणें आदार दिल्लो तुमी पळयते गेल्यार मार्ता आनी मरियेचो भाव लाजार सरलो वय मू थंय गेलो गी वचोना ताका जीव कर तांचें दूख काडलें गी काडूना विधवीचो पूत मरण पावल्या वेळार तो गेलो गी वचोना पळया तुमी आतां पळयते गेल्यार कितलेशा सामारेच्या स्त्रियेक एकल्याकच वचोन कशें ताणें जिवीत दिलें गी दिवना कितल्या कडेन आमी वचता मोगाळ बाबा भयण्यानो हर एका स्त्रियांक ताणें मान दिलो ताणें गौरव दिलो मात ह्या स्त्रियां वरवीं जायतीं कामां जातात म्हूण ताणें करून दाखयलें तांची पिडा गूण केली देवसरांत तांकां सुटका दिलें तांच्या कुटुंबांत कितें कश्ट आयले विघ्न आनवार सगळें काडलें कित्याक तांच्या वरवीं सुवार्ता चलोवन नासली सुवार्तेक आदार दिवन नासलें देखून तांकां ताणें मजत केली मोगाळ बाबा भयण्यानो केली की करूं ना खंयच्याय पिडेस्ताक ताणें सोडूना त्या पिडेंत उरोंक ताणें सोडूना लुकास एवांजेल वस्वर 4 वळ 30 आनी 8 30 आनी 9 आमी आयकल्यार पेद्रूची सासूमाई तापान ओळता तिच्या घरा वचून तो तिका गुण करता म्हणटा लूक चॅप्टर 4 वर्स 38 आनी 39 वास सिनागोगांतलो भायर सन जेजू सिमांवच्या घरा गेलो सिमांवच्या घरा गेलो थंय सिमांवची सासूमाई कठीण तापान न्हिदल्ली आनी तिचे खातीर ताणी ताचे लागीं उपकार मागलो जेजून तिचे सरशीन उबो रावून तापाक फरमायलें आनी ताप सुटलो तक्षणच ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली हांगा पळया तापाक फरमायलें तिका आतां प्राय जाली आनी कांय तिजो गॅरंटी ना म्हटलें की जेजून
खंयसरी ताणें तशें म्हणून तिका आतां प्राय जाली आनी कांय चड दिसांची तीन अशें म्हणून बगार तापाक कितें केलें फरमायलें. तक्षण ती उठल्याक म्हळ्यार मार्केटीक वचोना. उठल्याक म्हळ्यार कितें करता सम्यांची ताज्या शिश्यांची ती सेवा करूंक लागता. मोगाळ भावा भयण्यान जेजू उठयता आमकां पिडेंतलें तापांतलें दुबळिकेंतलें मूर्खपणांतलें सगळ्यांतलें तो उठयता. उठयल्या उपरांत आमी कितें करता तें सवाल. तूं सदांच आशिर्वाद घाल आशिर्वाद घाल आशिर्वाद घाल म्हण मागताय वय मू. आशिर्वाद तो घालता. घाल्या उपरांत तूं कितें करताय. भलायकी दी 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 म्हण मागताय. दिल्या उपरांत तूं कितें करताय हेंय तुवें सांगायचें. भलायकी दिल्यार हांव तुजी सेवा करतां. आशिर्वाद घाल्यार हांव त्या सुवार्थेक उपयोग करतां. हें आमी सांगतना मोगाळ बाबडे तें पूर्ण जाता. तिका भलायकी दिता मात्र न्हय भलायकी मेळिल्ल्या तक्षण ती सोम्यांच्या सेवेक लागता. हें भोव गरजेचें. हांगा कितलीं जाणां सुवार्थ आयकूंक येतात वय मू. उपकार घेवन येतात गरजो घेवन येतात पूण गरजो मेळिल्ल्या उपरांत उपकार मेळिल्ल्या उपरांत बरें जाल्या उपरांत तीं आसात की हें सवाल तुका आनी म्हाका. देव बरें करता तो बरें करूंकूच आसा. पिडा गूण करता गूण करूंकूच तो आसा. आशिर्वाद तो घालता आशिर्वाद घालूंकूच आसा. पूण मेळिल्ल्या उपरांत आमी कितें करता हें सवाल. हांवें एक बरें तुमकां सांगलें न्ही की एका याजकान दोतोरन विचारतना एका भुरग्याक विचारलें खंय पेद्रून कित्याक रे 3 फावटी जेजूक नेगार केल्लो म्हणून. त्या वेळा भुरग्यान म्हळें खंय सासू मायक गूण केल्यार आनी कोण नेगार करिनात गी म्हणून. कोणाक गूण केल्यार हांगा मोगाळ भावा भयणीन जेजूच्या शिश्यां पैकी तो एकलो काजारी म्हण कळटा. कोण पेद्रू. आनी कोणीय काजारी म्हण खंयसरी कळना. ताका एक सासू माय आसली. हाज्या पयलीं पाद्रेबान सांगलां सासू माय आसा जाल्यार बायली आसा म्हणून. वयर जावन येता की सासू माय. देखून मोगाळ बाबणे तुमी पिड्यांत आसा जाल्यार भिवची गरज. देवाचे उतर तुका आनी म्हाका फरमायता. बरी भलायकी फरमायता. दुबळग्यात आसात भियेनाका तो आशिर्वाद फरमायता. निराशी जाल्यार भियेनाका तो दर फरमायता. फरमायता की फरमायना. देव सगळें फरमायता आमकां आयिल्ल्या तक्षण. आयिल्ल्यांक सगळें तो दिता. आमी म्हणटा न्ही म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका पयस कर. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू. पळया बायबल बऱ्या स्त्रियांकी मुखार दवरता. भावार्थी स्त्रियांकी मुखार दवरता. मात न्ही थोड्यो वायट स्त्रियो आसात तांकांय मुखार दवरता. त्याच सालींत आमी वचोंक नजो म्हणून. मुखार आमी आयकुया मार्कास एवांजेल 6:21-20 पर्यंत वाचून काड. मार्क चॅप्टर 6:21-29 पर्यंत वाच. प्रमेन हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भ सोदी सुदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गालिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवली. तवड रायान ते चलये लागीं म्हळें तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फॉर्मान सयत कन्न तो म्हणालो कितेंय तूं मागशी म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली स्नान जातार जुवांवचें शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एक तापकान स्नान जातार जुवांवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून रायकन तिश्ट जालो. पूण आपणे घाल्ल्या सफुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या हुजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें कुशी वेली ना. देखूनच तक्षणच ताणें एक पाऱ्या घराक जुवांवचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बंदेत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी ते एक तापकान घालन चलयेक हाण दिलें. चलयेन तें व्हरून आपले आवयक दिलें. आतां ह्या स्त्री विशयान तुमी आयकलें वय मू. बरी स्त्री गी देव बिरांतीची स्त्री गी आपल्या भुरग्याक बरी देख दिते आसा गी. कितें करता बदलाक देवाच्या सेवकां विरोध द्वेश भरता आपल्या भुरग्यांच्या काळजांत. हर एक स्त्रियो बऱ्यो नात म्हणून बायबलांत एक स्त्रियो खुद्द आवयच आपल्या भुरग्यांक वायट देखीक व्हरतात.
ह्या पथकांत घालतात, ह्या शिरापा अधीन करतात म्हणून बायबल दाखयता मोगाळ भावा भयण्यानो. एका भुरग्याचें भविश्य बरें जायचे, ह्या पाड जायचे त्या आवयच्या हातांत आसा. हांगा पळया, ही आवय पळया आपल्याच दुवेक नासयता, ग्रेस्त मनशां मुखांतर नासयता. ती नासतना त्या ग्रेस्त मनशांच्या मोतींत कसले चिंताप येवंक पुरो, कसले योजन ते घालतीत. केन्नाय तुमी आयकलां न्ही की भुरगीं आवय बापाय कितें सांगतात पळया तें आयकून न्हय, आवय बापाय कितें करतात पळया तें पळोवन भुरग्यांची जिणी ती बांदून हाडटात. आमचे कर्ण्यो तांच्या मुखांतर आसात. भुरगीं ल्हानशीं जावंक पुरो, नेणटीं जावंक पुरो. नेणटीं जाल्यार तांची बुद्दून कांय चड आसता, जाणवाय तांकां चड आसता. आमी कितें करता तें सारकें पळयतात. हांगा ही आवय पळया सलोमीक तिच्या दिवेचें भविश्य कशें पिड्ड्यार करता पळया. आमी आवय बापाय खंय म्हणे अशें इनडायरेक्टली आमी भुरग्यांक पथकान घालता. ही आवय डायरेक्टली घालते आसा, वय की न्हय. डायरेक्ट ती पथकान घालते आसा, डायरेक्ट ती शिरापाच्या अधीन करते आसा, डायरेक्ट ती आपल्या भुरग्याक देवा विरोध चलशें जियेशें करूंक ती प्रयत्न करते आसा. आतां तिचो घोव आसा, तिच्या घोवाक सोडून तिच्या देराक तिणें दवरून घेतला. खंयचें कारण म्हण बायबल सांगना, पूण आपल्या भुरग्याक ती कितें देख दिते आसा. भुरगीं आवय बापायची जिणी पळयतात, शेजाऱ्यांची जिणी पळयतात, आमच्या घराक कोण येतात वेतात सगळ्यांची जिणी पळयतात. त्या जिणयेचो प्रभाव त्या भुरग्यांच्या मनाचेर पडटा मोगाळ भावा भयण्यानो. केन्नाय चुकोनी ह्या हेरोदियासा बरी देवाच्या सेवकां विरोध आमी आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत घालचे न्हय, तांच्या मुखार आमी उलोवचें न्हय. एक पटी भुरग्याच्या काळजांत ल्हान आसतना तुमी द्वेश भरलो, तें जिये पर्यंत तो द्वेश आसता. पूण बऱ्यापण तुमी भरलें जाल्यार तें भुरगें जिये पर्यंत बऱ्यापण आसता की ना. ह्या बायबलांत बऱ्या बऱ्या स्त्रियांचो, भावार्थी स्त्रियांचो, देव भिरांतीच्या स्त्रियांचो दाखलो आसा की ना. मरी मायेचो दाखलो दिला वय मू. मरी माये विशयान इल्लें चिंता. तिची परिस्थिती कसली, लग्न जावना, लग्न जावच्या पयलेंच देवाच्या पवित्र शक्तीन ती कितें जाली, गर्भेस्त जाली, देवाच्या योजनांत ती भरती जाली. आतां तिचो दादलो जुजे करार जावच्या पयलेंच गर्भेस्त जालो, कितें जावचें आतां 4 आसा वय मू. 4 आसा जाल्यारय मोगाळ भावा भयणीनो आपल्या कुटुंबांत कितें मेळात, दादल्यात कितें मेळात, समाजांत कितें विरोध मेळात म्हण तें लेखी नासतना देवाच्या योजनांक तिणें खालती मान घाली आनी कितें देव म्हजें तें खुशी व्हरता तें जावं दी म्हणून कश्ट सोसूंक ती तयार जाली की जावना, तयार जाली की जावना. समाजांत निंदा म्हळ्यार होडना आयकूंक तयार जाली की जावना. पळया, आमी देवाच्या योजनांत भरती जायचे जाल्यार थोडे कश्ट आसूंक पुरो, विघ्न आसूंक पुरो, अनवर आसूंक पुरो मोगाळ बाबा भयण्यानो. आसूंक शकता. हन्ना विशयान तुमी आयकलां मू. हन्ना कितें करता, आपल्या भुरग्याक कोणाक समर्पण दिता, सोरेस्पराक ती समर्पण दिता. कित्याक देवान पळयल्ल्या बरी, म्हज्या भुरग्याक कोणीय पळोवंक साध्य ना, देवान म्हज्या भुरग्याक राखल्ल्या बरी, कोणीय राखोवंक, देवान जिवीत दिल्ल्या बरी म्हज्या भुरग्याक कोणीच जिवीत दिवंक साध्य म्हण कशें तिच्या काळजांत तें आटापून गेलां पळया. आज मोगाळ भावा भयणीनो हांगा देवाचे उतर आयकतल्या आवयानो, आपल्या भुरग्याक तुमी कितें देख दिवन आसात. लोटाच्या बायले विशयान आयकलां वय मू. लोटाच्या बायलेचें नांव कितें म्हण थंय दिवना, पूण लोटाची बायल म्हण बरयलां. आपल्या 2 धुवांक खुद्द सोदोम आनी गोमोरांत आसल्या दादल्या लागीं तिणें लग्न करून दिल्लें. आनी सोदोम गोमोरा कसो आसलो तुमकां कळीत आसा मू. विणगो नाच थंयसर जातलो आनी कितें खोटेपण थंयसर आसलें. असल्या माहोलांत आपल्या 2 धुवांचें लग्न ती करून दिता. मात्र न्हय, सोदोम आनी गोमोराचो देव नाश करतना लोटाची बायल थंयसर फाटीं वचूंक आशेता. एक अशुद्ध माहोलांत एक स्त्री समाधानी नासा जाल्यार तिचें चरित्र समाना म्हूण जालें. सोदोम गोमोरा अशुद्ध माहोल, अशुद्ध लोक. ही लोटाची स्त्री थंय संतोष भोगता जाल्यार तिचें चरित्र सारकें ना म्हणून जालें मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून जायत्या स्त्रियांची चरित्र या तांची बूद साल बायबलान आमच्या मुखार दवरला. आमी कशें ह्या खंयच्या सालींत मुखार वसाचे, कशें आमच्या भुरग्यांक आमी देव भिरांत शिकयचे, कशें भुरग्यांक देवाच्या सेवकांचो मोग तांच्या काळजांत घालीचे, देवाचो मोग आमी तांच्या काळजांत घालीचे. पळया, एक खुद्द आवय आपल्या भुरग्या विशयान तिची चिंता पळया. तिच्या दुवेचें भविश्य तिका पडोवन गेलां गी, तिका दुवेचो मोग आसा गी, सांगा. ह्या हेरोदियासाक तिच्या दुवेचो सलोमीचो मोग आसा गी.
त्या भुरग्यान बादशाह जायचे म्हणजे तिच्या मतींत आसा गी जिवीत जोडीचे म्हणजे तिच्या मतींत आसा गी ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून देवाचे उतर आमकां असल्या स्त्रियांक मुखार दवरता. तुम्ही जेजेबेल औषध ऐकायला वय मग बरी स्त्री गी कसली स्त्री खोटी स्त्री देवा विरोध देवाच्या योजना विरोध देवाच्या आराधना विरोध ताच्या सेवका विरोध ती लोकांक भडकयतेली. पळय देवाचे उतर आमी सत म्हणटा वय मग सत म्हणटना कित्याक वायटी आसा तातूंत बरें आसा. एक देवाचे मनीस बऱ्यान जियेल्ले आनी चुकोवन पडिल्ले भावार्थ आपणायल्लो भावार्थ होगडायल्लो सगळ्यांत तें तूं बरें येयलां. हर एका रितीन तें तुका म्हाका समजोणी दिता. हर एका रितीन तें तुका म्हाका जिवीत जोडूंक आदार दिता की दिना हर एका रितीन दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून एक आवय लेगून आपल्या भुरग्याक वायट दिवंक शकता की सकाना. एक आवय लेगून आपल्या भुरग्याचें भविश्य पाड करूंक शकता की सकाना. पळया खुद आवयच आपल्या भुरग्याचें भविश्य पाड करता. देवा विरोध देवाच्या सेवका विरोध निजाय की हेरोद देवभिरांतीचो मनीस वयमू तो जुवांक भियेतलो वयमू तो आतां हेरोदीची साल बरी नासली ताची चरित्रा बरी ना जाल्यार देवाच्या मनशाक तो जुवांक भियेतलो मात न्हय ताका तो मानी दितलो. पूण कितें करचें तांकां उतार दिवन जालां त्या खातीर ताजें जुवांचें शीस कापूंक तो कितें दिता परमिशन दिता. ताकाय लोकां मुखार कितें ल्हान जावंक नाका. पूण सवाल त्या स्त्रियेचे मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार आमच्या भुरग्यांक आमी कसली देख दिजे कितें आमी जियेता कितें आमी पळयता. तूं आसा तुजो दादलो आसा तुजो आनी तुज्या घोवाचो संबंद सारको आसा की ना तें भुरगें पळयता की पळयना. तुज्या आनी तुज्या दादल्याचो संबंद सारको आसा एकामेका मोगान जियेता देवभिरांतीन जियेता जाल्यार मुखार त्या भुरग्याची जिणी तशीच जातली. तुज्या भुरग्या मुखारच तुज्या दादल्याचो तुजो संबंद सारको ना तुमी लढाय झगडे करून पडटात मुखार त्या भुरग्याच्या भविश्यांत तुमी कितें वमतात आमी कितें वंपूंक वेता. त्या भुरग्या मुखार तुमी देवाचे उतर वाचतात आयकूंक येतात जिवीत जोडतात जाल्यार त्या भुरग्या मुखार कितें करतले. तुमची गरज ना तें व्हड जातेर तें खुद्द येतलें खुद्द तें जिवीत जोडतलें मोगाळ बाबा भयण्यानो. गरज आसा की भुरग्यांक ल्हान आसतना आमी तांकां बरी देख दिली देवभिरांत दिली देवाचें उतर आनी मोग तांच्या काळजांत घालो जाल्यार व्हड जातेर आमी तांकां आपोवन हाडची गरज आसा की. तुमी हांगा थोडी आवय बापायनी तुमच्या भुरग्यांक बरी देख दिला ती खुद्द आतां येतात गियेनात खुद्द येतात ती खुद्द सोदून येतात. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 आनी 16 वास. इजाया प्रॉफेटचो बूक वर्सवर 40 आनी 9 15 आनी 16 कितें म्हणटा हांगा देवाचें उतरच म्हणटा पळया. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत काय. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात काय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. हांव खंडीत सांगता म्हजी आवय म्हाका विसरोंक ना जल्म दिवन. हांव चिंता तुमची आवय तुमकां जल्म दिवन विसरा लागी विसराली जाल्यार तुमी आज हांगा आसता आसल्यात गी खंडीत. पळया म्हज्या आवयक हांवें सारकें पळोवंक की ना हांव 8 वर्सांचो आसतना म्हजी आवय अंतरल्या. ती कोण कशें तिका पळयल्लो उलयल्लो म्हाका कांय उगडास ना. म्हज्या शेजार सांबाराची सांगतात शेजारची म्हजी आतां आसात हिंदुवांची आनी क्रिस्तांवांची ती म्हणटात तुजी आवय बारी बरी आसली बरी मनीस पूण कितें करचें त्या आमाल पिवणाच्या कुटमांत ती येवन पडली आनी तिजो जीव गेलो तिजी कोणें परवा करूं ना म्हणटात म्हाका ती. पूण ती बरी आसली म्हणटात. हांव चिंता खंडीत ती बरी आसली कित्याक बरी आसल्या वरवीं म्हाका जल्म दिवन ती विसरो ना मोगाळ भावभयणीनो. तिजी परिस्थिती सारकी नासली. आमाल पिवणें पतीचे मार कुटमांत तिका निंदा अपमान दुबळीकाय आसल्यार तिणें म्हजो पोसक्या लागीं करूं ना म्हाका तिणें सांबाळना. एक आवय विसरा ना म्हणटा. एक आवयचो मोग इतलो जाल्यार त्या सोम्याचो मोग कितलो मोगाळ भावा भयणीनो. आवयच्या मोगाक पर्यंत लज्जे घालचो कोणाचो मोग. म्हज्या आवय उद्देशी तुमच्या आवय द्वारे आज तुमकां आनी आमकां राखलां कोणें सांबाळलां कोणें सोम्यान. म्हज्या आवयक तितली कठीण परिस्थिती आसल्यार म्हज्या आवय उद्देशी म्हाका राखलो सोमी कित्याक ताच्या योजनांत म्हाका ताणें भरती केलां तें योजन जावंक आसा. तुमकांय तुमच्या आवयक कश्टांची परिस्थिती आसल्यार ताणें निवारला आदार दिला. कित्याक पाद्र्या बानांचो सांगलें हांवें आयकलां आवय बापायच्या शिकवण्यान. आमच्या आवयक 8 जाणां भुरगीं वय मू ह्या 8 जाणां भुरग्यांक फुलां विकून पोपळां विकून कसरी विकून तिणें आमचो पोस केल्लो. आनी पाद्र्याक सांगतना
पळया देवाचे योजन आसा तांचे थंय त्या काळार त्या परिस्थितीत पपळां विकून आनी कितें कसरी विकून पुलां विकून मोगाळ भाबडीन तांचो पोस करयला सोम्यान. पूण एक आवय खुद्द एका भुरग्याक वायट देख दिता म्हणून आमी आयकले. देखून हांगा देवूच म्हणटा आवय विसरूंक पुरो, विसरलेली विसरूंक पुरो. तिजो मोगा खातीर तिजो मोग आपणावचे खातीर तिच्या स्वार्था खातीर ते आपल्या भुरग्याची बली पेटयता हेरोदियास. आज आमी केन्ना आमच्या स्वार्था खातीर आमच्या सुखा खातीर आमी आमच्या भुरग्यांची बली दिवंक नजो मोगाळ भाव भयणानो. एक एक फावटी आमी भुरग्यांचेर प्रेशर घालता ना तुवें तेंचो करीजे, तेंचो शिकाजे, तेंचो वसाजे. ना, त्या भुरग्याक कितें खुशी आसा तें करूंक सोडा. ताका कितें जाय थंय ताका वचूंक सोडा. न्हय आमचे खुशे प्रमाणे आमी ताजेर दबाव प्रभाव घालचो न्हय. केन्नाय आमी आवय बापायनी आमच्या भुरग्याक एक वायट देख जावं नजो म्हणटा. आतां वास हांगा वास परत्यान वास. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार एक एक फावटी परिस्थिती येता ना ती विसरात जाल्यार सोडीत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना, हांव तुका विसरूंचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. तुज्यो वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमी केन्नाय त्या हेरोदियासा बरी, ह्या लोटाच्या बायले बरी, ह्या जेजेला बेला बरी जावंक नजो म्हणच्या खातीर ते धाकले कितें केल्यात बायबलांत बरयल्यात. हर एका आवयांक मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक हे बायबलांत धाकले बरयल्यात. आमी तशें जावंक नजो, आमची भुरगीं त्या वाटेर वचोंक नजो. एक एक फावटी आमी खुद्द आवय बापायच कारण जाता हेरोदियासा बरी. कशें तिणें आपल्या भुरग्याक वायट देख दिली. एक भुरग्याक तिच्या दोळ्या मुखार ती नाचोवंक सांगता, एका भुरग्याक तकली कापूंक सांगता. पळया कितली कठोर मनाची पळया. ह्या खातीर देवान स्त्रियांक रचलेलें गी. देवान कित्याक स्त्रियांक रचल्लें? उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 3:21 आनी 22 ताज्या योजनांत भरती करूंक, ताजी संतत मुखार व्हरूंक, ताज्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत हाडच्या खातीर देवान स्त्रिये थंय योजन घाल्लें. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2:21 आनी 22 वाच. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन घालो. कितें केलो? गाढ न्हिदेन घालो. आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली. देखून हांवें दादल्यांक दाळारी सांगता हांगा इगर्जेंत येवन आनी रितीर मंदिरांत येवन न्हिदा नाका म्हणचे दादल्यांक. न्हिदल्यार कितें करता? एक काडली पावा नाय दुसरी काडीची. देखून म्हणटा न्हिदा नाका न्हिदल्या कडेन देव काम करता म्हणून. देखून देवाक तशी कामां करूंक सोडचे न्ही आमी न्हिदचे. चुरूक कासाची न्हिदलो गाढ डीप स्लीपान घालो, गाढ न्हिदेन घालो, एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हणलें, शेकी हे म्हज्या हाडाचे हाड आनी म्हज्या मांसाचे मांस. नांव तिचे नारी, कित्याक नर आतावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा. आतां तुमी सांगा, आदाम एकलोच आसलो जाल्यार आमी आसताले कितलीं जाणां? हे वेक रचल्या वरवीं आज देवाची संतत, देवाची भुरग्यां संवसारांत कितलो लोक देवाक महिमा दिता की दिना. देवाच्या योजनांत स्त्रियेक भरती केल्लें. देवाची संतत मुखार व्हरूंक, देवाच्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत हाडच्या पासत स्त्रियेचें योजन मोगाळ बाबा भयणानो. आज जायत्या स्त्रियांक कळीतच ना हांव कित्याक ह्या संवसारांत आसा म्हणून. सकाळीं उलयतना ह्या भयणीन सांगलें म्हाका तांच्या पिरगजेंत नवो याजाक आयला खंय. नवो याजाक आयला येवन आतां सुमार तेंप जालो. त्या याजाकारांचें म्हळें खंय हांव आयल्या उपरांत 30 आनी 5 मरणां केलीं पूण वाल दिल्लें एकच भुरग्याक म्हणून. मरणां कितलीं जालीं? 30 आनी 5 मरणां जालीं खंय ताणें केलीं. मरणां मातयेक लायली पूण वॉल दिल्लें एकच भुरग्याक. कितें समजलें तुमकां? मरण पावल्ले कितले? 35 जाण जल्माल्लो. आनी तसो म्हणटा खंय आजकाल क्रिस्तांवांचो जल्मकूच जल्मनात म्हणटा खंय. ह्या जागाच म्हणटा खंय भारी उणें जालात खंय. पळया देवाचें योजन कशें मनीस रावयता. मनशान तें रावयलां. सरकार सांगता 1 ಬೇಕು 2 ಸಾಕು म्हणटा तें आमी आयकूंक सरकार पसताय. सरकार आमकां शीत दिताय कांय दिना. सरकार कोणागे पासा सांगता 1 ಬೇಕು 2 ಸಾಕು म्हणून. हें देवाचें योजन. देवाचें योजन जावन आसा मोगाळ भावा भयणीनो. आतां लग्न आसा वय मू
लग्न म्हळ्यार एक ती रिती रेवाजी न्ही, लग्न म्हळ्यार तें देवाचें योजन, तें एक आत्मीक कार्य. देवाची संतत मुखार वचाची, देवाच्या भुरग्यांची संख्या वाडाची. देखून पवित्र स्नान आसा, बाप्तिज्म आसा, जल्म आसा, लग्न आसा, मरण आसा, हे रिती रेवाजी न्ही, एक आत्मीक अर्थ आसा. हे सगळें देवाची योजना जावन आसात. कित्याक स्त्रियेक रचलें? देवाचें योजन. बेश्टेर आसूं ना, देवाच्या योजनांत ती सहभागीदारी. देवा संगता मेळून तिणें काम करूंक आसा. देवाच्या भुरग्यांक बरी देख दिवंक आसा. देवाच्या भुरग्यांक देवाची वळख दिवंक आसा. भावार्थांत देवाच्या भुरग्यांक नीट करूंक आसा. आनी उपरांत देवाच्या भुरग्यांक देवा संगता पावोवंक आसा. स्त्रियांचें काम. आजकाल जायत्यो स्त्रियो विसरल्यात. देखून जल्म दिल्या उपरांत ते विसरून वतात. ते देवाच्या योजनांत भरती नात. देवाचें योजन कितें म्हूण कळीतच जावना. पूण तुमी भागी आयकूंक आयल्यार मात्र कळीत जाता. वैगी न्ही, नाजाल्यार कळीत जाता की नाजाल्यार आमचें काम कितें आमकां कळीत जायना. मोगाळ भावा भयणीनो, कित्याक देवान आमकां ह्या संवसारांत हाडलां तें जायत्यांक कळीत जायना. बेश्टें न्ही. हर एक पुर्विल्या काळांत पळया, मार्कास एवांजेल 10:13-16 ऐका. जेजू क्रिस्ताच्या खालार ते स्त्रियो कश्यो आसल्यो पळया. कशें भुरग्यांक सोम्या सांगाता व्हरून सोम्यान तांच्या माथ्यार हात दवरून आशिर्वाद कशे घेवन येतल्यो पळया. मार्कास एवांजेल 10:13-16 ऐकूया. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर, आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायली. हे पळोवन जेजू भोवसट नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात. कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचें ससई. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण देवाचें राज्य एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तांतूं रीग आसची ना. पळया, 2000 वर्सां पयलींच जेजू क्रिस्ताच्या खालार त्यो आवयो भुरग्यांक कोणा लागीं घेवन येतल्यो? बरे आवयो गी वायट आवयो? बरे आवयो गी पाड आवयो? पळया तांच्या मोतीन कशें आसलें. सोम्यांचे आशिर्वाद जायचे. खाली संवसारी शिकाप पावना, ग्रेस्काय पावना, सांगाता सोम्यांचे कितें जायचे? आशिर्वाद जायचे. शीस कितें करतले? आडयतले. आतां तुमी जाणात न्ही गी, आतां पळया भुरग्यांक चडावत मागण्याक रितेरीक येवंक जायना. कित्याक आतां पयलें 2 म्हयने रजा म्हणून आसले भुरग्यांक. वय आतां त्या रजेन ती कहले समर क्लास खंय आनी कहले संडे क्लास, मंडे क्लास कितें कितें दवरून त्या भुरग्यांक बिजी कर दवरला खंय संवसारांत. बिजी केला. कोणाचरची हाडीची भुरग्यांक? आवयांचें एक बरें चिंता पळया, बरें मन पळया. शीस आडयतले, आडयल्यार ती रावतली गे आडयल्यार ना तूं वचय बाबडून तांकां लोटून घाल ती भुरग्यांक मुखार घेवन येतली. आतां आडयतले मस्त जाण आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. संडे क्लासीक धाडा, थंय धाडा, म्युजीक क्लासीक धाड, डॅन्सिंगाक धाड, स्विमींग क्लासीक धाड, सांगतले मस्त जाण आसात. ते तुमी आयकोंक नजो. सांगतना आमी कितें करचें? भुरग्यांक अवकाश मेळटना घेवन येया. सोम्याचे आशिर्वाद जायचे, पवित्र आत्म्याची सकत जायचे. भुरग्यांक घेवन ये. आतां तुमी ल्हान आसतना घेवन आयल्यार मागीर व्हड जातना येतात येनात? येतात. गेल्या त्या शनवारा अनिशा घरा येवंक आसलें. घरा येवच्या पयलें ताका दनपारांचो थंय कॉलेज सुटली. दनपारा उपरांत क्लास नातली. आमी कांय मागण्यांक ताका आपोवना. पळया दनपारा 1 वरां क्लास तेजी काबार जाली. ते सीदा 1.5 वरार खंय पावलां? हांगा हॉलांत पावलें. दनपारांची शिकवण मेळ्ळी आनी ताका आराधानी मेळ्ळें. पळया ल्हान आसतना 1.5 वर्सांचें आसतना ताका आमी सोम्याच्या पांयां हाडलां. देखून आतां ताका आमी यो म्हणची गरज पडटाय. तुका कॉलेजीक कुडले सुटल्यार हांगा मागण्यांक यो, उतार आयकोंक यो, रितीरीक सांगची गरज पडला की ना. ते खुद्द येता. कित्याक ताका ल्हान आसतना ती देख दिला मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी हांवें सांगोना, शांतीनी सांगोना. हांव दनपारा शिकवणेक उबो रावलो, तें थंय येवन बसलां. कोणेंय सांगोना. हांवें म्हणलें कशें पावलें? ना डॅडी, दनपारा क्लास नातले, टिचरान आमकां कुडलें सोडलें आनी सीदा मागण्याक आयली. दुसरीं भुरगीं खंय गेलीं जाणान की ताज्या सांगात आसलीं. दुसरीं भुरगीं फिल्म पळोवंक गेलीं, थोडीं पब्बाक गेलीं, थोडीं हॉटेलाक गेलीं, थोडीं कितें शॉपिंग मॉल आसा पळय थंय गेलीं. खंय तांच्या आवय बापायनी तांकां कितें शिकयलां पळय ल्हान आसतना तेंचो ती व्हड जातेर करनासात. म्हज्या भुरग्याक हांवें कितें शिकयल्लें तेंचो भुरगे म्हजें पाळनासा आनी करनासा. आज आमकां हांगा आसल्या हर एक आवय बापायक की ल्हान आसतना तुमी सोम्याच्या पांयां त्याला व्हरतात, सोम्याचे आशिर्वाद तांकां दिवयतात, सोम्याची रूच तांकां दिवयतात. ती संवय ती बंद करिनात मोगाळ भावा भयण्यानो. आडयतली आडोवन दीत, रावयतली रावोवन दीत. कांय तुमी परवा करचे नाका. आतां ही ल्हान भुरगीं म्हणल्यार कोण?
पळया मार्कून अशें बरयलां न्ही लूक सारकें बरयता भुरगीं कोण गी म्हणून लुकास वांजेला वसर 18 and 15 गे बालकांचेर ओके 18-15 वाचा बालकांचेर जेजून हात दवरिजे म्हूण बाळकांचेर जेजून हात दवरिजे म्हणून लोकांन तांकां ताची चर्ची हाडली लोकांन तांकां ताचे चर्चीन हाडली पूण हें पळोवन शिसांनी तांकां बेश्टायलें. आतां तुमी सांगा आवयांनी कोणाक हाडिल्ले बाळकांक बाळक कोणाक 10 वर्सांच्याक बाळक म्हणटात गी बाळकांक कोणाक म्हणटात 3-4 महिन्याचे न्ही गे 5 महिन्याचे 6 महिन्याचे 9 महिन्या भितरले बाळकां ल्हान बाळ म्हणटात पळय ल्हान बाळाकच ती खंय घेवन येतेली ल्हान भुरगीं आसतानाच उडला बाबा विजयानी सांगलें न्ही की ल्हान भुरगें कुळू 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 करता आमकां समजना आवयक समजता की समजना ताच्या प्रास बरें कोणाक समजता सोम्यांक बरें समजता कितें उलयता तें म्हणून कितें जाय म्हणून आनी तें सोमी आवयच्या मोतीन घालता हळें ताका तें जाय म्हणून हें जाय म्हणून ल्हान बाळकांक बाळक आसतानाच मोगळ भाव भयणीनो आतां डॉक्टर पयल्यान सांगतात न्ही की भुरग्यांक व्हरून वचो भायर व्हरून वचो वत लागता आनी केल्यार करपातात म्हणून सोम्या सांगात हाडूंक कांयच अडकळ्ळें प्रॉब्लेम आसा की ना त्या दळाय शीस आडयतले आडयल्यार आवयो तांकां आयकतले की ना तांकां गरज कितें आमच्या बाळकांचेर कोणाचे आशिर्वाद जायची सोम्याचे आशिर्वाद जायचे सोम्यान माथ्यार हात दवरिजे हें नव्या सोल्ल्यांत मात्र न्ही पोरण्या सोल्ल्यांत तुमी पळया इस्रायलांतल्यो आवयो मैजे लागीं हारोना लागीं तांच्या लागीं देवाच्या सेवका लागीं घेवन येतल्यो तांणी माथ्यार हात दवरूंच्या पासत ह्या देवाच्या सेवकांच्या प्रवादांचे आशिर्वाद पडच्या पासत मोगळ भाव भयणीनो पोरण्या सोल्ल्यांत ती आसा ही नवी रिवाज न्ही नव्या सोल्ल्यांतलो मात्र आमकां मात न्ही पुर्वजांत हांव रिवाज आसा भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरूंच्या खातीर मैजे लागीं स्त्रियांची लायन लागतली आवय पुरा घेवन येतल्यो तांची समस्या सांगतल्यो मागीर भुरग्यां खातीर मागून ते आपोवन व्हरताल्यो जेजू क्रिस्ताक तो देवाचो पूत जाल्यार पवित्र आत्म्यान ताचो जल्म जाल्यार पवित्र आत्म्यान भरल्यार ताच्या आवय बापायन देवळांत हाडलां हाडूं ना लुकास वांजेला वचवर 2 वळ 40 आनी 1 आनी 40 आनी 2 आमी आयकोवया देवाचो पूत जाल्यार ताकाय हाडलां पळया वर्सान वरस लूक चॅप्टर 2 वर्स 41-42 आस वर्सान वरस जेजूची माय बाप चिंतून आयका एक वर्सा की वर्सान वरस वर्सान वरस जेजूची माय बाप जेजूची माय आनी बाप मोरी माय आनी जुजे पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेतली जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षेचे बरीस ती परबेक गेली पळया वर्सान वर्स जेजूक ताजे माय बाप खंय व्हरतेली देवळाक व्हरतेली आनी अशें कितलीं वर्सां पर्यंत 12 वर्सां पर्यंत मोगळ भाव भयणीनो त्या वेळार ती जुदेवांचे रिवाज 12 वर्सां पर्यंत भुरग्याक तेणी सांबाळूंक आसा देवळाक हाडूंक आसा ह्या 12 वर्सां भितर पाताक केल्यार ते आवय बापायच्या लागारच ते बक्षणे आवय बापायन दिवंक 12 वर्सां उपरांत पाताक केल्यार त्या पातकाक कोण जबाबदार भुरगो खुद्द जबाबदार 12 वर्सां पयले भुरग्यान पाताक केल्यानंतर त्या पथकाक जबाबदार आवय बापायक सरस्पर देव फरमायतलो पोरण्या सोल्ल्या प्रकार कित्याक म्हळ्यार 12 वर्सां पर्यंत भुरगें करेक्ट मोतीक पावता तेजी समजणी जाणवाय वाडटा बरें ताका देव भिरांतीन चलोवचें कोणाचें काम आसलें आवय बापायचें काम कशें मोरी मायानी झुजे पळया त्या भुरग्याक देवळाक व्हरतात ओ देवाचो पूत पवित्र आत्म्यान जल्म आला सगळी जाणवाय आसा म्हणून ताणी चिंतूंक ना एक बडी आसा न्ही की आमचे कुटाम ह्या जगाचे कुटाम धार्मीक भयणांचे कुटाम आमकां कांय गरज ना आमी सिधा सरकार वयतली ना हर एकल्यांकी गरज आसा जेजू देवाचो पूत जाल्यार देवळाक हाडलें देव भिरांत कितें शिकयली देवाची वळख दिली आनी मुखार तुमी आयकलां न्ही गी 12 वर्साचो भुरगो जाल्यार कांय उणें गी कितें करतलो देवळांत कितें करतलो आमच्या बरें गोंय बसून आयकतले कुरवोन कितें करतलो शिकवणदारांक सवालां घालतलो मोगळ भाव भयणीनो आनी ताज्या सवालांक जाप दिवंक जेजून सवालां घाला कोणाक जाप दिवंक जातली की 12 वर्सांचो भुरगो इतल्या सक्तेन कशें भरलो ताज्या आवय बापायन ल्हान आसतना वर्सान वर्स 12 वर्सां ताका देवळांत हाडलो तो देवाचो पूत पवित्र आत्म्यान जल्म मारलो म्हणून ताका मुल्यार दवरूं ना हे कित्याक बायबलांत पुरा बरोवन घालां तुवें आनी हांवें ही देख ही साल आमी आदारच्या पासत बायबलांत बरोवन घालां हर एका आवय बापायचो कायदो वर्सान वर्स त्या भुरग्याक देवळाक हाडचो
देवाचे आशीर्वाद जायचे, देवाचे बेसांव त्या भुरग्याक जायचे, देव भिरांतीन ताणें जियेचे वाडाचे. काही धोक्या लागी करूं ना आवय बापायनी. जेजूच्या ती संसारी आवय बापाय जाल्यार आपलो कायदो तांणी कसो केलो पळया. 12 वर्सां पर्यंत जेजूक तांणी देवळाक हाडलो. उपरांत ताका देवळाक हाडची गरज पडली की ताज्या संवया प्रमाणे सदां न्ही तो सिनागोगाक वेतलो म्हणून मुखार बरयला. मागीर आमी आयकुया. ताज्या संवया प्रमाणे ताजी दिनाचेरी सदां खाल खंय वेची. हर एक दीस तो सकाळी उठले तशें खंय वेतलो. सिनागोगाक वेतलो, देवळाक वेतलो. ती संवय ताजे भितर घाल्ली कोणें? ताज्या आवय बापायने. कशें ल्हान भुरगो आसतना आवय बापायन ती देवळाक व्हरन सिनागोगाक व्हरन संवय केल्ली. तीच संवय जेजूची सदांची जाता. आपल्या संवया प्रमाणे हर एक दीस तो सिनागोगाक वेतलो, देवळाक वेतलो आनी पवित्र पुस्तक उक्ते करून तो बसतालो. मोगाळ बाबा भयण्यानो, आज आमची भुरगीं कितें उक्ते करून बसतात पळया. तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां कितें तुमी कितें देख दिला तेंच ते उक्ते करून बसतात. दुसरें कांय न्ही करिनात. पळया, ल्हान आसतनाच मोरयेमायेन ह्या जुजेन ताका देवळाक व्हरूनच हाडिल्ल्या वरवीं ती मागीर कितें शिकलो. हेब्रांक बरयल्लें पत्र 5:8 वळ सांगता ऐका. हिब्रू चॅप्टर 5:8 कितें म्हणटा? त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी, तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कश्टा वरवीं, आपणे सोसल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो. कितें शिकलो तो? कोणी जल्मातना सगळें शिकोवन येतात की हांगा देवाचो पूत जेजूचो जल्मातना सगळें शिकोवन येवना खंय. हाज्या पयलीं बाबा रिक्साना ताज्या शिकवण्यान ते सांगला जेजू जल्मातना सगळें शिकोवन येवना. पळया कशें हंत हंत तो शिकलो पळया. विधेयपण कितें म्हणून केदाळा शिकलो तो जल्माल्या उपरांत शिकलो. मोगाळ बाबा भयण्यानो, कशें देवाक आमी खालतें जायचे, बापाक खालतें जायचे, देवाच्या पांयां त्याला वासाचे, देवाचें उतर आयकाचे, स्तुती आराधन करीचे. ताज्या आवय बापायन ताका शिकयल्लें. मोरयेमायन जुजेन ताका शिकयल्ल्या वरवीं खालतेपण कितें, विधेयपण कितें, देवाक कशें विधेय रावचे, कश्टांच्या वेळार कशें ताका विश्वासी रावचे, सगळें ताका शिकयल्लें. तो शिकोवन येवना. आवयच्या गर्भांत तेन्ना कोणीय शिकोवन येनात. आतां बापय बुद्धवंत, आवय बुद्धवंत म्हण भुरग्यां बुद्धवंत जायचें म्हणून कांय ना. भुरग्याक सगळें आमी शिकयचें पडटा. कितें करचें पडटा? माने मोदेला पाठ आसले म्हणून तुमी आयकोना गी. ताजी पयली टिचर कोण भुरग्याची? आवयच जल्म दिल्ली. हाज्या पयलें पाद्र्याबानी सांगलां भुरग्याक जल्म दिल्ली आवयच तेजी पयली टिचर. आवयची साल, आवयची बुद ह्या आवय देव बिरांतीन आसा जाल्यार ते भुरगे तशेंच वाडटा की वाडाना. जायत्या फावटी पाद्र्याबान पयल्या सांगलेलें आसा तांच्या शिकवणे ती. एक स्त्री गर्भेस्त आसा जाल्यार तिका भुरगें रावलां जाल्यार ताज्या उपरांत तिणें चड आनी चड कांतारां गायचे, पवित्र पुस्तक वाचीचे, किर्तनां वाचीचे आनी कांतारां म्हूण ते रावाचे. आयकलां गी तुमी? कित्याक तें भुरगें गर्भांत आसतनाच तूं ही संवय आदारताय, साल आदारताय, ही देवबिरांत तुका आसता. ती देवबिरांत मागीर कोणाक वयता? त्या भुरग्याक. ते भुरगे मागीर कांतारां गावंक, ह्या उतार आयकूंक, सोम्याचो मोग करूंक ते गर्भांत आसतनाच शिकता. एलिझाबेथचे बेती विशीं तुमी आयकोना गी? भायर येतर उडकी मारले की भितरच. भितरच उडकी मारतात, भायर येतर न्ही. भितर आसतनाच उडकी मारवचें केला, भायर येतर उडकी मारत आसता. मागीर कितें शिकलो तो? आतां वाच बे 8वी वळ आतां वाच. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी, तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कश्टावरवीं, आपणे सोसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो. विधेयपण खालतेपण देवाक खाल जावचें कशें म्हण तो शिकलो. देखून पळया ही रिवाज आतां न्ही पोरण्या सोल्लां जावन आसा गी ना. सोरेस्पुरा देवान इस्रायल परजेक पयलें जावन दिला की दिवन आपल्या भुरग्यांक कितें शिकयचें म्हणून स्त्रियांक दिला की दिवना? दिला. द्वितीय नियम अवस्वर 6 7वी वळ आमी वाच डेट्रोनॉमी 6:7. पुर्विल्या स्त्रियांकी, आमच्या पुर्वजांच्या स्त्रियांकी सोरेस्पुरा देवान दिल्लो कायदो कितें पळया. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसोन आसतना, वा वाटेर चलोन आसतना, तूं न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग. आमी घरा बसल्या वेळार ते मँगलोर एक मर्डर जालें, थंय एक एक्सिडेंट जालें आनी थंय पावस येवन घर बुडलें. हें पुरा उलोवचें मरणाचें उलोवणें केन्नाय उलोवचें न्ही. जिवीत उलयची. इस्रायलाच्या आवयांनी भुरग्यांक पानो दितली. भुरग्यांक ल्हान भुरगीं आसतना पानो दितली. पानो दिता दितना कानांत देवाची उतरां उलोवंक आसली. हर एका स्त्रीक
इशिलान पावनो दिवचो तिसऱ्यान देवाची उतरां कानांत सांगते रावची. आनी जायते कडेन बरयलां तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगाजे, नातरांक सांगाजे, पुणतरांक सांगाजे, देवाची कृत्यां सांगाजे म्हण सांगलांक सांगो ना. पयल्या कोणाक सांगायचे? भुरग्यांक. आमच्या भुरग्यांक सांगल्यार ती भुरगीं वचून मागीर कोणाक सांगतात? हेर भुरग्यांक सांगतात. आतां अनिशा आसा मँगलोर, तें शिकतें आसा, तें उलयतना सुमार आतां दुसरें वर्स सुमार भुरगीं कशीं, तांची साल कितें, तांची संवय कितें म्हण कळीत जावन सुमार जाणांक तेणें सोडून सोडलें. आतां तें म्हणटा डॅडी कोण मागण्यांत आसात, भावार्थांत आसात, देवाक वळखून देव बिरांतीत आसात, ती मात्र म्हज्या सांगात आसात. दुसरो ग्रूप कितें केलो ताणें? आज आमच्या भुरग्यांक मोगाळ बाबडीन भावार्थ म्हळ्यार कितें, सत म्हळ्यार कितें, बरी सालकी म्हळ्यार कितें, आमी पयलेंच देवाच्या उतरां प्रमाणे शिकयतना मुखार तांची इश्टागात, तांची साल, तांचे मेलमेलाप त्याच भुरग्यां लागीं आसता, हेरा लागीं आसना. ल्हान आसतनाच इस्रायलाच्या आवयांक सरेस्परा देवाचो आदेश परत परत तुज्या भुरग्यांक सांगायचे. हांगा तुमी आवयो येतात वय मू, देवाचे उतर आयकूंक येतात वय मू, जावं पुरो भुरगीं आज खंय गेल्यात? इस्काला गेल्यात. तुमी भुरगीं आयल्या उपरांत कितें सांगायचे? ही विशय काडीचे. आज आमी रेतेरी गेल्ल्या, पाद्र्याबाना जशें देवाचें उतर दिलें, ब्रदरांना जशें सांगलें म्हणटाना तांकां इंट्रस्ट जाता. वय गी मम्मी कितें सांगलें, कितें सांगलें, अळे अशें सांगलें, असो दाखलो दिलो, अळे अशें जियेचें खंय तांकां उर्बा चडटा की उणें जाता. घरांत वचून ही विशय उलयचे आमी, परत परत तें उलया, परत परत आमी एक फावटी उलयल्लें परत तुमी उलयतना कितें जाता? भावार्थ कितें जाता? घट जाता, तें रुजू जाता, रुजवात सताची. तुवें आयकलें, तुज्या भुरग्याक कळीत जालें, तुवें आयकलें, तुज्या पतीक मेळ्ळें, तुवें आयकलें, तुज्या सगळ्या कुटुंबांक कळीत जालें. हो आदेश दिला. म्हणून बुक ऑफ 22:26 सांगता न्ही की सारक्या वाटेर चलोवंक भुरग्याक शिकय, तो खेदींच विसरना म्हणटा. प्रवर्ब 22:6. हर एक आवय बापायांक हो आदेश जावन आसा आमकां. सारके वाटेन चलोवंक, सारक्या वाटेन चलोवंक चेड्याक शिकय, चेड्याक शिकय, चेडवाक शिकय, म्हातारे प्रायेर लेगून, म्हाताऱ्या प्रायर लेगून तो ती सांडचो ना. हांगा सलमावरायन तें बरयलां देखून तो ताकाच लागू करून घेता. तो निमाणें चुकोवन पडलो तुमकां कळीत आसा वय मू. देखून तो चेड्याक मात्र ताणें बरयलां, पूण हांगा चेड्याक या चेडवाक हर एका देवाच्या भुरग्यांक आमी ल्हान आसतना खंयची वाट दाखयची? जायत्या फावटी पाद्र्याबान सांगलें तुमी आयकलां, गिडावागी बग्गद्दू मरावागी बग्गीते म्हणून. आनी मालगड्यांची एक गाद आसा, पोपाळ आसतना वणट्येंत घालयत खंय, मागीर माडी जाल्यार वणट्येंत घालूंक वणट्येंत केदाळा घालीची. आवय बापायची शिकवण फादेजेरी हांगा दिताना ते सांगतात तुजो पूत ल्हान आसतना ताची गच्ची बागय म्हणटा. कितें बागयची? गच्ची बागयची. आयफोन हाण दी म्हटल्यार हाण दिवचें न्हय, बायक हाण दी म्हटल्यार हाण दिवचें न्हय, कार हाण दी म्हटल्यार हाण दिवचें न्हय. पयलीं देवाची भिरांत दिवन बरी वाट, बरी साल कितें दाखोवन समजून मागीर कार या बायक हाण दी. ना जाल्यार पाद्र्याबान सांगलां बायक आसतलें पूत आसतो ना, कार आसतलें पूत आसतो ना. पयलीं साल बरी कर, ताची देख बरी कर, पयलीं ताका देव भिरांत कितें म्हणून दाखय. बायक हाडच्या पयलें बायक कशें चलयची तें ताका शिकय. कार हाडच्या पयलें कार कितले स्पीड चलयची तें ताका शिकय. पयलीं बरी वाट दाखय, मागीर हाण दिया. ते जाल्यार हाण दिली वस्ती उरतली, भुरग्याचो जिवी उरतलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी बरी वाटच ताका दाखयनासतना, देव भिरांत दाखयनासतना सांगले पुरो वस्तू हाण दिल्यार कोणाक आपाय? वस्तू कापाय की भुरग्याक आपाय? भुरग्याच्या जिवाक आपाय. आज तशें जावन कितल्या आवय बापायन आपल्याच्या भुरग्यांचे जिवोत्सव वगडयल्या वाटेर. कित्याक? बरी साल दिवना, वस्तू दिले, बरी देख दिवना, वस्तू दिले. पूण तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकत जाल्यार आवय बापायक देव म्हणटा सारक्या वाटेर चलोवंक भुरग्याक शिकय. आनी सारकी वाट जिविताची वाट कोण? एक वाट तूं सोम्या, एक वाट तूं धन्या, एक वाट तूं सोम्या, एक मागीर पूर आसा वय मो समजणेची, जाणव्याची, गिन्यानाची, भावार्थाची, जिविताची सगळी वाट कोण? ती वाट. एक वाट दाखयल्यार पुरो. ह्या वाटेर हाडून आमच्या भुरग्यांक आमी सोडल्यार पुरो. आवय बापायक भुरग्यांक ग्रेस्त जालो संतोश न्हय, आपल्या भुरग्यांक देव भिरांतीन जियेता म्हणचो संतोश आसा. जे मोगाळ भावा भयण्यानो, आज डिग्री जाली, डॉक्टर जाले, इंजिनियर जाले म्हणचो संतोश न्हय, म्हजें भुरगें देवाच्या भिरांतीन जियेता म्हणचो संतोष तुमकां आसा जाल्यार देवाक किंवा संतोष आसा की ना? आवय बापाय सांगता देवाक बरें संतोष जाता. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आमकां भुरगीं दिल्यांत ती देवाची,
देवान आमकां दिल्या तुवें बरी देख त्या भुरग्यांक आमी दिवया, बऱ्या वाटेर तांकां आमी हाडया, जिवीत आमी कितें म्हण तांकां कळीत करया, बऱ्यो आवया विशयांत आमी आयकले तेच बऱ्यो आवय आमी जावया, बऱ्यो बापाय आमी जावया. आनी देवाचे आशिर्वाद आमचेरी त्या भुरग्यांचेर आसूं दी आनी मुखल्या भुरग्यांकी आमची भुरगीं बरी देख जावन जियो दीत म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.